नमस्कार. आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. फोंड्या मतदारसंघात जावपा आशिल्ल्या पोटवेंचणुकेची आचारसंहिता आनी येवपी नगरपालिका वेंचणुकां खातीर गोंय सरकारान अर्थसंकल्पीय अधिवेशन अनिश्चित काळा खातीर स्थगीत केलां. सरकारान वोट ऑन अकाउंटा बदला पुराय राज्य बजेट मंजूर करपाचो निर्णय घेतलो. 24 मार्च मेरेन जावपी विधानसभेचें 14 दिसांचें कामकाज फक्त 7 बसका जाल्या उपरांत काल स्थगीत केलें. 6 मार्चाक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी 2026-27 आर्थीक वर्साचो अर्थसंकल्प सादर करून अधिवेशन सुरू जाल्लें. वट्ट 538 तारांकीत आनी 2318 अतारांकीत प्रस्न विधानसभे मुखार दवरल्यात अशी माहिती सभापती गणेश गांवकार हांणी दिली. तातूंतल्या 20 तारांकीत प्रस्नाक सभाघराच्या कामकाजा वेळार जाप दिली, जाल्यार उरिल्ल्या 518 तारांकीत प्रस्नाक आनी 900 अतारांकीत प्रस्नाक लिखीत जाप दिली. फोंड्या पोट मतदानाक चालीक लायिल्ले आदर्श आचारसंहितेच्या नदरेन हो निर्णय घेतला अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. आमी इतक्याच खातीर घेयना, कारण येता ते म्युनिसिपालिटी इलेक्शन लागपाचें आसा. स्पीकर सर, ताजो परत कोड ऑफ कंडक्ट लागतलो. दिस इज अ इलेक्शन इयर. आमकां पळोवंक वचत जाल्यार हो डिसेंबर पर्यंतच टायम मेळटा. शेवटी जर डेव्हलपमेंटल वर्क, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटल वर्क जर कंप्लीट करतले आसत जाल्यार हे बजेट पूर्ण बजेट पास करपाची गरज आसा. हांव माननीय सभासदाक रिक्वेस्ट करता की ते पूर्ण बजेट पास करचे आनी त्याच बरोबर की तांकां जर दिसता आसत आमी सेशन घेवचे ना अशें न्ही. स्पीकर सर, आमी सेशन घेतले समवेर इन द मंथ ऑफ ऑगस्ट ऑर सप्टेंबर. आमी सेशन जे घेतले तेन्नाय तांकां ऑपॉर्च्युनिटी आसा की तेंच्यांनी जे आसा पळय ते रेज करपाक जाता. त्या खातीर आमी खंयसरूच कोणाचेर अन्याय करूंक ना. मजगती विरोधी पक्षाच्या फुडाऱ्यांच्या निशेधा मदीं गोंय विधानसभेन 30,194 कोटी राज्य अर्थसंकल्प संमत केलो. 15 खासगी थाराव मांडपाक दिवंक नाशिल्ल्याच्या फाटभुंयेर विरोधी पक्षांतल्या आमदारांनी सभापतीच्या सामकार वचून निदर्शनां केलीं. आदेश दिवन लेगीत विरोधी पक्षांतले आमदार आयकनात, तशेंच सभाघराच्या कामकाजात आडमेळी हाडटात म्हणून सभापती गणेश गांवकार हांणी आमदारांक सभाघरांतल्यान भायर काडपाचो आदेश दिलो. सभाघरांतल्यान भायर काडना फुडें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी सरकार हुकूमशाय करता, गोंयकारांचो प्रस्न मांडपाक दिना असो आरोप केलो. नवी दिल्लींतल्या साहित्य अकादमी वतीन दिवपी पुरस्कार जाहीर जाल्यात. कोंकणी विभागांतलो पुरस्कार पेर्नाळ उडुपी हांगाचे एच.एम. पेर्नाळ ह्या नांवान बरोवपी कर्नाटकांतले कोंकणी कवी हेनरी इग्नेशियस मेंडोसा हांच्या पुस्तकाक फावो जाला. कोंकणी काव्य रुपा आनी रुपकां हे तांच्या कोंकणी कवितेवेल्या समिक्षात्मक पुस्तकाक हो पुरस्कार जाहीर केला. कविता प्रकाशना वतीन हे पुस्तक प्रकाशीत केलां आनी ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत दामोदर मावजो हांणी ह्या पुस्तकाची प्रस्तावना बरयल्या. देशाचे आदले संरक्षण मंत्री आनी गोंयचे आदले मुख्यमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांची आयज पुण्यतीथ. मिरामारच्या तांच्या स्मृतीथळार सकाळी 10:30 वरांचेर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी हेर मानेस्त सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांच्या पुतळ्याक फुलां हार घालतले आनी समाधीचेर फुलां घालून तांकां आर्गां ओंपतले. सगळ्या मानेस्तां सयत सरकारी सचीव, खाते प्रमुख आनी अधिकारी ह्या वेळार उपस्थित रावतले. निती आयोगाच्या वित्तीय भलायकी निर्देशांक 2026 पयले 10 कामगिरी करपी राज्यां मदीं गोंय दुसऱ्या क्रमांकाचेर आसा. ते विशीं मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हायती दिली. Goa has been ranked second in the country in the last Physical Health Index Report 2026, which is published by the Niti Aayog. It can be observed from this report that the state is performing well on the physical parameter across the country despite of having the limited resource base. शिक्षणीक संस्थांनी आपल्या शाळांनी मासीक पाळयेच्या नितळसाणीच्यो सुविधा उपलब्ध करपाचो आदेश सर्वोच्च न्यायालयान दिला अशी माहिती शिक्षण संचालनालयान दिल्या. सर्वोच्च न्यायालयान आपल्या आदेशांत म्हळां की दर एका शाळेंत वापरपा योग्य उदकाची सोय करची, तशेंच चले आनी चलयां खातीर वेगळी शौचालयां आसपाक जाय. शाळेंतल्या शौचालयांनी हात धुवपाची सुविधा, साबण आनी उदक सदांच आसपाक जाय. तशेंच प्रत्येक शाळेंत ASTM D6954 मानका प्रमाण तयार केल्लो ऑक्सो बायोडिग्रेडेबल सॅनिटरी नॅपकिन्स फुकट उपलब्ध करपाक जाय. विद्यार्थ्यांची भलायकी आनी नितळसाणी खातीर राज्यांतल्या सगळ्या शाळा वेवस्थापनांनी सर्वोच्च न्यायालयाच्या निर्देशाचें पालन करचें अशें शिक्षण संचालनालयान सांगलां. देशभरांतल्या 23 शैक्षणीक संस्थां मदीं क्वांटम शिक्षण सुविधा आनी प्रयोगशाळा स्थापन करपाक सरकारान मान्यताय दिल्या. विज्ञान आनी तंत्रज्ञान मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांच्या अध्यक्षतेखाला विज्ञान मंत्रालय आनी विभागाच्या सचिवाच्या संयुक्त मासीक बसकेंत ही घोशणा केल्या. गोवा रिलिगेशन लीग फुटबॉल सर्तींत गार्डियन एंजल स्पोर्ट्स क्लबान विदेश 11 पंगडाचेर 2-1 अशें जैत जोडलें. पणजी वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजे चडांत चड तापमान 33 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 23.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.